कालच्या दिसा 17 जुलय 2026 अरावंड 11:30 सुमार आमकां फोन करून येयलो, म्हाका फोन करून येयलो. मिटिंगेक आशिल्लो पणजे PSP ऑफिसान. फोन कॉल येयलो आनी इन्फॉर्मेशन आयली. शुभम तलाटी ताणें फोन करून सांगलें की इन्स्पेक्शन आशिल्लें मोर्जे ते सायडीन आनी तेन्ना एडवोकेट आनी अनिल प्रभाकर नायक तांकां लोकल्सांनी एसॉल्ट केल्लो समज. आनी फुडें ताणें रिक्वेस्ट केलें की इमिजिएटली पुलीस धाड म्हणून. पूण इन्फॉर्मेशन येना फुडें हांवें इमिजिएटली आमच्या पुलिसांक ते स्पॉटाचेर धाडलें. स्पॉटार वयतकूच आमचो पुलीस स्टाफ तांकां पुलीस स्टेशनार घेवन येवन आनी इंजर्ड कोण आशिल्लो तो अंकूर अनिल कुमार हो एडवोकेट आनी अनिल प्रभाकर नायक आनी तेंचे लोकल सुद्दां आशिल्ले तांकां इमिजिएटली मेडिकलाक आमी शिफ्ट केलें. मेडिकलाक शिफ्ट करतकूच अंकूर अनिल कुमाराक मार चड आशिल्ल्या कारणान ताका फुडें GMC रिफर केलो आनी थंयच्यान मागीर तो मणिपालान गेलो. मणिपालान वयता म्हणल्यार रात जाली तेन्ना हांवें मागीर स्टाफ डिप्लॉय केलो आनी मणिपाल हॉस्पिटलान धाडलो आनी थंय तेजी कंप्लेंट ड्राफ्ट करून घेतली. तेन्ना ताणें कंप्लेंट दिली की दिलीप मोर्जे तेगे चली तेगे चलो आनी 7 ते 8 जाण 8 ते 10 जाण हे अनआयडेंटिफायड पर्सन्स जेन्ना ते स्पॉटार गेल्ले मोर्जे गेल्ले इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले थंय ताका ह्या लोकांनी मारले म्हणून विथ डेडली वेपन्स तांकां रॉंगफुली रिस्ट्रेन केले हाडयले तांकां आनी थंय तांकां एसॉल्ट केले विथ तेंची गाडी फोडली तेंची फातर मारली आनी विथ आयर्न रोड ताका आनी तेज्या क्लायंटाक अनिल प्रभाकर नायक तांकां एसॉल्ट केले म्हणून आनी तेंचे कपडे सुद्दां पिजले म्हणून आनी तांकां फुडें थ्रेटन केलें की आनी खंय कंप्लेंट दितले न्हू म्हणून. ती कंप्लेंट आमकां मेळना फुडें आमी इमिजिएटली रेजिस्टर केली ती अंडर क्रायम नंबर 66/26 अंडर सेक्शन 189(2), 191(2), 191(3), 126(2), 324(4), 1182, 1152, 351, 3 रेड विथ 190 BNS. ऑफेन्स रजिस्टर करना फुडें आमी इमिजिएटली इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट केलें. फॉरेन्सीक टीम आपयली आमी स्पॉटाचेर एविडन्स कितें आसा तो कलेक्ट केलो आनी एक्यूज आशिल्ले जे ध्रुव दिलीप मोर्जे 30 years ताका एरेस्ट केलें इनिशियली. तेज्या नंतर आमी दिलीप लोशन मंगेश मोर्जे 55 years ताका सुद्दां 2 जाण एक्युजांक आमी एरेस्ट केल्ले आसा. आनीकूय अनआयडेंटिफायड एक्यूज आसा अननोन आसा तांकां आमी इमिजिएटली कोण एक्यूज आसा पळय ते आयडेंटिफाय करतले आनी इमिजिएटली अरेस्ट करतले आनी इन्वेस्टिगेशन आसा ते जाता तितले एविडन्स कलेक्ट करून आमी फुडलो प्रोसिजर करतले. दॅट इज फायलिंग ऑफ द चार्जशीट इन द कोर्ट. अनआयडेंटिफायड म्हणजे म्हणजे तांकां अप्रिहेंड बीन कितें केलां म्हणजे अशें ना आतां आमी 2 जाणांक धरलेले आसा तांकां आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. तशेंच आमचे दुसरे रिलायबल सोर्सीस आसतले तेंचे कडल्यान सुद्दां आमी ते आयडेंटिफायड करून घेतले. अननोन एक्यूज कोण आसा पळय ते त्या प्रमाणे आमी तांकां हाडून एरेस्ट फॉर्मेलिटीज कितें आसा ती करतले आनी इन्वेस्टिगेशन करतले. सो एक नायक म्हणून तांकां कितें इंजरी कितें अनिल प्रभाकर नायक ताका सिंपल इंजरी आसा तांकां आमी स्टेटमेंटान बीन आपयल्ले आसा. आयज येयलो ना ते पण येतलो तो आनी कितें आसा तो आपलो स्टेटमेंट दितलो. तेन्ना कितें पुलिसांक बीन कितें आपयल्ले गेल्ले म्हणजे इन्फॉर्म केल्ले ना पयलीं पुलिसांक आपोवंक नाशिल्ले. पयलीं आमकां कांय इंटिमेशन येवंक नाशिल्लें की थंय डेमोलिशन आसा म्हणून. आमकां मागीर तलाटीन म्हाका 11:30 जेन्ना फोन केलो की अशें थंय डेमोलिशन आशिल्लें आनी थंय लोकल्सांनी जो ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी कोण अनिल प्रभाकर नायक आनी तेज्या एडवोकेटाक एसॉल्ट केलो म्हणून सांगलें तेन्ना हांवें ताका इमिजिएटली पुलीस धाडलो. नाजाल्यार समज इन्फॉर्मेशन आशिल्लें जाल्यार आमी पयलींच पुलीस थंय धाडून आमचें आसतलें आसलें बिफोर डेमोलिशन कितें आसा तें स्टार्ट जावचें. सर जी हायकोर्टाची ऑर्डर आसा रिगार्डींग दीस डेमोलिशन थंयसर बरयल्लें गेलें की म्हणजे इन प्रेझन्स ऑफ पुलीस ते डिमोलिशन करपाक जाय म्हणजे लायक पुलीस प्रोटेक्शन. बट तेजेर तुमकां इंटिमेशन काय येवना म्हणटात. काल दिसा येवंक नाशिल्लें. येयल्ले जाल्यार आमी पयलींच पुलीस थंय धाडटले आशिल्ले नाजाल्यार पयलीं थंय पुलीस आसतले आशिल्ले. सो ड्युरींग दीस इन्सिडंट कोण आनीक खंयचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स कोण आसले ते प्रेझन्स? हांवें सुद्दां ते मामलेदारा कडेन उलयलो तेन्ना मामलेदारान कितें सांगलें म्हाका की
की जेन्ना इन्सिडंट जालो पळय तेन्ना तो थंय पावूंक नाशिल्लो.